संघटनेचे गोवा कोण मुणकार संघटनेचे दोग जाण वांगडी आयिल्ले आसात. हो बाब संतोष मांद्रेकर आनी हांव दिपेश नायक. तर हे प्रकरण जे पळय आसा प्रायवेट फॉरेस्टाचें 35,000 स्क्वेअर मिटर काबार करपाचें आतां कितलीं वर्सां जालीं चालू आहा. स्टेप बाय स्टेप म्हणल्यार लास्ट वर्सा सुद्दां आमी हांगा आयिल्ले आनी पळयलें की बाबा जो कोण ओनर आहा पळय तो डेलिबरेटली कितें काय म्हणल्यार उजो घालून हें म्हळ्यार इतलें डेन्स फॉरेस्ट जें पळय आहा तें काबार करपाक सोदता. आनी ह्या वर्सा ताणें तेंच केलें आनी ह्या वर्सा मातशें कितें मातसो एक इम्प्रुवमेंट केला आनी हें फेन्सींग घातलां पळय. सो हें फेन्सींग घालून ताणें एक रिस्ट्रिक्शन केलां आख्खे जे कोण आपले जे पळय कोण पाथवे येताले वयताले पळय जे पळय आपले वाटेन ट्रेडिशनल पाथान तेंय बी काबार केलां आनी फेन्सींग घालून हांगा जे पळय जनावरां बी रावतालीं पळय तांकां एक बंदिस्त करून दवरल्यात कळ्ळें तुका. आनी भितर वचपाक कांय ना आनी वाटूय ना आनी कांय ना कळ्ळें तुका. आनी हें एक डेड ट्रॅप करून दवरलां जनावरांक. आनी हे जे तरेन आतां ते उजो घालून हें नश्ट करपाक सोदतात काबार करपाक सोदतात. एक इट इज अ क्लियर सिग्नल. जशें आमी सरवण कारापुरा पळयलां पळय तेंच हांगा जालां. आमी सरवण कारापुरा गेले आनी त्या लोकांनी आतां एक एक स्ट्रायक केला कळ्ळें तुका. आतां 20-22 दीस जाले ते थंय बसल्या. तर म्हाका दिसता की असलें समज म्हणटा नाशाडी जाता जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांनी पोमुर्फेकारांनी एक माटो घालून बसचें पडटलें. कारण हें सुरवात जाली आतां ऑलरेडी 35,000 स्क्वेअर मिटर. पूण हे 35,000 करून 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 जें कितलें आहा पळय प्रायवेट डेन्स फॉरेस्ट आहा तें काबार करपाचो एक घाट हें एक एग्जाम्पल सेट केलां. सो हांव पोमुरकारांक एक रिक्वेस्ट करतां, साल्वादोर देमूनचे पंचायतीक रिक्वेस्ट करतां आनी सुकूरच्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करतां की हे तिनी पंचायती आहा त्यो लागून आहात तेकून आहात. सो हें कितें आहा तें सगळें तिनी पंचायतीच्या लोकांक आनी आमचे जे पळय कोण आहात न्ही गोंयकार जे हांगा कितें वयतात भितात आनी आपलें पीक काडटात तांकां जबरदस्त फटको बसपाचो आहा. आनी आय रिक्वेस्ट द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की बाबा हें फेन्सींग केलां तें इलिगल केलां. हाका फेन्सिंगा अशें प्रायवेट फॉरेस्टा अशें फेन्सींग करपाक मेळना. आनी समज म्हणटा जाल्यार ताणें पंचायतीन कित्याक म्हणल्यार आपोवपाक जाय, हाका शोकॉज नोटीस काडपाक जाय की बाबा कशें कितें फेन्सींग जालें तें. कित्याक आतां आमी पळयतात की वयले स्तराचे जे पळय आमचे मिनिस्टर आसात जावं सीएम जावं आतां जें पळय डिस्ट्रक्शन चालू आसा ताजेर तो अजिबात कांय उलयना. कित्याक सरवण कारापुराक जवळ जवळ 6.25 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी काबार केली जमीन सोंपयली. त्या खातीर आमी जाता तितले बेगीन कितें म्हणल्यार जागृत जावपाक जाय. आय रिक्वेस्ट सगळे जे पंचायतीचे आहात पोमुर्फे मागीर साल्वादोर देमून आनी सुकूरचे लोक सगळे बाबा एकठांय येयात तुमी हांगा. हें आमचें गांवपण कितें आहा पळय आमची रानां वानां कितें आहा पळय ती सांबाळपाक जाय. आतां हें प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आपल्याक जाय तें करतात. सो आय कंडेम दीस कळ्ळें तुका. आनी आमी सोडपाचें नात जो पर्यंत आमकां जिवाक जीव आसा. आनी आमचे जे कोण आसात सेव गोवा एनवायरमेंट आनी बाकीचे एक्टिविस्ट आहात अक्रॉस ऑल गोवा कळ्ळें तुका ते हांगा येवन कितें म्हणटा तें दाखयतले. ते सरकाराक हांव चेतावनी दितां. तसोच आमचो कार्लूस आल्मेदा जो एमएलए आसा तसोच आमचो एमएलए आसा कोण रोहन खंवटे तांणी दोगांयनी ह्या गोश्टीचेर दखल घेवपाक जाय. कित्याक हें दोगांयकूय पडटा कंबायन ही बॉर्डर आहा सारकी आल्दोना मतदारसंघ आनी हो पर्वरी मतदारसंघ. सो हे दोगांयनी कॉर्डिनेट करून कितें आहा तें आमकां निर्णय दिवपाक जाय की बाबा हें जें पळय कितें फेन्सींग केलां तें ताबडतोब काडपाचें. हें प्रायवेट फॉरेस्ट आहा पळय न्ही तें प्रायवेट फॉरेस्टूच उरपाक जाय आनी फॉरेस्ट उरपाक जाय. फाल्यां म्हणपाक जायना बाबा हें सगळें आतां काबार जालें उजो लागलो आनी काय म्हणल्यार हांगा जाता तें दुसऱ्यांक आमी पीक काडटले तशें ना. हें प्रायवेट फॉरेस्ट जें आमचें रेन फॉरेस्ट आहा तें आमी टिकोवपाक जाय. त्या खातीर अक्रॉस जे पळय आमचे गांवकार आहात तांकां एकूच विनवणी की बाबा हें जें पळय चल्लां ताजेर तुमी मातशें लक्ष दवरात. आनी जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां आपयतले एक उलो मारतले तेन्ना आमी सगळ्यांनी हांगा येवन प्रोटेस्ट करपाक जाय. आनी जाय जाल्यार आमी समज म्हणटा थारायलें की बाबा मिटींग दवरपाची जाल्यार आमी मिटींग दवरया. आनी हाका हो जो कोण आहा पळय न्ही ओनर आहा ताका सळो की पळो करून दाखोवया. कित्याक असलें हें बरें न्ही. तुमी जागे घेतात लोकांचे कोणाचे आनी ते कितें कन्वर्ट करपाक सोदतात आतां. सो एवरीथींग हॅज बीन डिजायन फॉर कन्वर्जन 39A. दीस इज नथींग बट ए 39A प्रोसिजर. सो 39A जें पळय आहा तें मुळाकूच आमी कापून उडोवपाक जाय हें क्लॉज आहा तो. आनी आमचे लोक झगडटात आनी कितें म्हणटा सरकार की बाबा ना 39A अंडर आमी कितें थोडीशीं शेतां भाटां जीं पळय आहात खंयची हांगची पोमुर्फेची ती आहा ती केल्यात. आमकां तशें नाका. आमकां सगळे आख्खे गोंयचे जे पळय कन्वर्ट केल्या पळय जागे ते परत तांणी रिस्टेट करपाक जाय आनी 39A स्क्रॅप करपाक जाय टोटली. ही आमची डिमांड आहा. आतांच म्हज्या गोवा मुखार संघर्श समितीचो कोऑर्डिनेटर बाब दिपेश नायकान तुमकां म्हळां हांव समितीचो स्पोक्स पर्सन संतोष मांद्रेकर. आतांच जाणी म्हाज्या कोऑर्डिनेटर म्हटलां की हे 35,000 स्क्वेअर मिटर जे प्रायवेट आपलो हें आसा फॉरेस्ट आसा. खरें म्हणजे हे गजालीचेर एक दूख दिसता की दोग जाण आमदार हांगर आसात. एक मिनिस्टर आसा आनी दुसरो आमदार आसा. एक रुलिंगान आसा दुसरो ओपोजिशनान आसा.
मिनिस्टरान हाचेर ताबडतोब ऍक्शन घेवपाक जाय आसली. अरे उजो लावप आनी तुमी आख्खे दोंगर काबार करप हें कितें चलना. तुका प्रायवेट जरी आमी म्हटलें जाल्यार तुका प्रायवेटान तुका उजो लावपाक परमिशन दिवंक ना. तूं फाल्यां तुज्या प्रायवेटाक लायतलो, दुसरे ठिकाणी तुमी आमच्या सायटीक जागा आसा ताकाय उजो लायतलो. उजो लावपाक तुका परमिशन दिला. तुवें जेन्ना ही प्रॉपर्टी घेतली तेन्ना तुवें उजो लावपाक घेतलेली. आनी हें जें कितें फेन्सिंग केलां पळय तें ताबडतोब तेणी काडपाक जाय. येदो व्हडलो दोंगर बरो नॅचरल आमचे गोंयचे. हे येदे व्हडले नॅचरल पळोवपाक कितले बरें दिसता पळय. आमी आतां हांगर येयले काण्टा खाली बरे नॅचरलाचे बरे गजाली आमी करतात. आनी तुमी फेन्सिंग लायतात. हांगर हे सगळे जनावरांक चरपाचे दोंगर हे, लोकांक आनी मनशाक न्हू. हो जो कोणी घेतला प्रायवेट पळय तुका रावपाची जागा न्हू रे ती. ही जनावरांची तूं जनावर जालो. तूं जनावर जालो हांगर रावपाक. तूं कितें करूंक सोदता हांगर. हे प्रायवेट घेवन तूं जनावर मनीस काय जनावर रे तूं. हें कळपाक जाय न्ही तुका. म्हण तुका ह्या जागेचेर आयज जो प्रायवेट ओनर हांगर जी झाडां उजो लायता दर वर्सा तो कितें करता पळय हे गजाली सारखे न्ही. मिनिस्टरान हाचेर दखल घेवप गरजेची आसली. मिनिस्टर इतलो ते बोगी कित्याक रावता काय कळना. ही मिनिस्टराची रिस्पॉन्सिबिलिटी. अरे तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हाफ तो रुलींग पार्टीन आसा आनी सेकंड दुसरो आसा तो आमदार बाबा कार्लोस आसा तो ओपोजिशनाचेर आसा. दोगांनी आमकां रस्त्यार लोकांक तुमी रस्त्यार कित्याक हे पळोवंक लायतात. अरे आमी लोकांनी हे कित्याक रस्त्यार येवप तुमी आसतना. आमी तुमकां कित्याक निवडून दिले आमचे कामां करपाक न्ही. आमी तुमकां निवडून दिल्या तुमचे कामां करपाक. हांगर उजो लायता जाल्यार तुज्या कडेन पुलीस यंत्रणा आसा मरे खवट्या कडेन. हाड सगळी पुलीस यंत्रणा तुजी सगळे ऍडमिनिस्ट्रेटर हाड तुजे कितें डिपार्टमेंट आसा तांकां हाड आनी हें काम करून घे न्ही. तूं तें कांयच करिना आनी मागीर सगळे आमकां हांगर येवचें पडटात हांगर उलोवचें पडटात. ही गजल दुख्खाची आसा. सेम टायम आतांच आमी काल आनी परवाचे दीस सरवण कारापूर गेले. 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागा. कोण तरी एक लोधा नावाचो मनीस अभिनय लोढा हांवें हेका सांगला पयलीं त्या जागेचेर गाडा. त्या लोडाक त्या जागेचेर गाडूंक जाय. अरे तूं त्या कारापूर सरवणाच्या जागेचेर 5.5 लाख जेदी व्हडलो डोंगर हेज्या परस तो व्हडलो डोंगर थंय तुवें सगळे रस्ते केले. काल आमी इन्स्पेक्शन करपाक गेले. आमच्या वांगडा बाणावलीचो एमएलए आसलो वेंगीस. आमी सगळे वचून थंय पळोवन येयले. कितें केलां ताणें बाबा म्हज्या. आमचे जागेचेर तुमी खंयचो लोडा येता खंयचो फोडा येता. अरे हेका फोडपाक जाय गोंयकारांनी. हो जो मनीस कोण येयला पळय हेका परवरी सुकूर सार्वजर्मूस पंचायती जे आसात पळय त्या लोकांनी हांगर घेवचे न्ही. प्रायवेट असले म्हणून कितें जाली. अरे प्रायवेट जागा असली म्हणून तुका उजो लावंक सांगला आमी. प्रायवेट आसा म्हणून तुका जाय तें करपाक लायला आमी. तुका जर प्रायवेट तुवें घेतलाय खंयच्या पर्पोजलाक तितलेंच काम कर. हे फेन्सिंग पयलीं काडून उडय. हांगर आमची जनावरां आसात तांकां बरी चरांक मेळपाक जाय बरें वचांक मेळपाक जाय. ते तुवें बंद एकदां ती भितर गेले ताका भायर सरपाक सोडचीच ना. ना जाल्यार तुमी सांगा येस एक्झॅक्टली करेक्ट. तुमकां जायना जाल्यार आमी ते काडटा एके धपक्यान. तुका जायना जाल्यार फेन्सिंग करपाक तुका रायट करून इट इज इलिगल फेन्सिंग. म्हजो दिपेश आतां जो कोऑर्डिनेटर म्हणटा पळय इट इज अ फॅक्ट. हे इलिगल फेन्सिंग करपाक तुका कोणी नैतीक रायट दिवंक ना. हो पयलीं काडून उडय. दोंगरांचेर असले इलिगल करपाक तुका कोणी रे सांगलें. तुका कोणी सांगलें हे करपाक. तूं आमच्या गोंयकारच्या लोकां कडेन खेळता. तूं गोंयकारां कडेन आमची कितें हें पळयताय मजा पळयताय. तुका खबर ना गोंयचे लोक उठात जाल्यार तुका हांगर काबार करतले. तितलें आमकां पळोवं नाका. आनी म्हणून आमी कारापूर जेन्ना गेले तेन्ना अख्खो दोंगर त्या लोधान घेतलो. अभिनय लोधा नांवाचो मनीस. हेका हाडलो त्या विश्वजितान भद्र्यान. तो एक आसा सत्यानाशी 39चो आतांच उल्लेख बाब दिपेशान केला. पीसीपी तेज्या कडेन आसा. भद्री मनीस एक नंबरचो. 70चो व्हडलो चोर. इट्स द फॅक्ट. 70चो व्हडलो चोर. 39 ए क्लॉज जे आसा पळय हो मनीस अजूनय कट करूंक पळयना. ताचेर डिस्कशन करूंक पळयना. 39 क्लॉजाक आमी ओपोज करता अशें म्हणटाले. कालच्या गोंयच्या विधानसभेत आमी चर्चा करता म्हणून सांगताले हे लोक. बोरकाराक तेंच्यांनी प्रोमिशन केलें. हेंच्या सारके फटींग लोक ना. हांवें कालय सांगला वचन कारापुराक 2 आसा नंबर 1 आनी नंबर 2 कॅबिनेटाचे 2 मिनिस्टर. सीएम 1 नंबर हेल्थ मिनिस्टर 2nd नंबर. दोगय चोर. गोंयचे दोगय चोर. चोर हे चोर. आनी म्हणून हांच्यांनी जमिनी त्या गोंयच्या लोकांक आमच्या दिल्यात. हे मिनिस्टरांतले सगळे खरे म्हणजे लँड माफिया. हे अस्सल लँड माफिया. हे दोगय मिनिस्टर रंगा आणि बिर्ला. हे रंगा आणि बिर्ला दोघे जाण. हे रंगा आणि बिर्ला.
हा आणि तालूच खुलला आणि ही सरली गमला सारखे तुझे. तर हे सगळे असा तर हांव तुमका म्हणता की हे जे सगळे असा पळय ते हे दोघोय जण नंबर 1 आणि नंबर 2 जो कॅबिनेट मिनिस्टर असा पळय ते चोर असतात. अख्ख्या गोंयचे जमिनी त्यांच्यानी या बाकीच्या भायल्या लोकांक दिवपाचे सगळे षडयंत्र रचयला. या सगळ्या षडयंत्राचे आणि हे कित्याक जाता 39 ए जो क्लॉज आसा जो हो कायदो त्यांच्यानी पयलीं बदल करपाक जाय, चेंज करपाक जाय, तरच गोंयचे जमनी आमचे सेफ उरतले. 39 जितके जमिनी गेल्यात पळय तितके सगळे जमिनी आमकां परत रिस्टोर मेळपाक जाय. अरे तुमच्या बापायचे हे दोघांच्या बापायचे जमिनी न्हू, ना विश्वजिताचे ना गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे बापायचे. अरे मुख्यमंत्री सावंतवाडीचो महाराष्ट्र ये रे वाज रे खंय रे असली भाषा उलयणारो मनीस हांगर गोंयान येता सीएम जाता. अरे सीएम जाता जाल्यार तुवें तुझ्या सारखे शिस्तीन गोंयकारांक जाय पळय ते दिवंक जाय. दिस इज अ डेमोक्रेसी. आमी लोकशायेन रावतात. लोकशायेन लोकांक जाय ते मेळपाक जाय. लोकशायेन लोकांक जाय ते तुम्ही दिवपाक जाय. लोकशाहीच्या नावाचेर तुम्ही हिटलरची हुकुमशाही करूंक शकनात. ही हुकुमशाही तुमकां ही तानाशाही तुमकां जर दिसता तुम्ही जर लोकशाहीन ना जाल्यार उगडात दावरात. 2027 इलेक्शन येता. तुमकां लोक तुमचे कितें कितें उतरीत पळय ते सांग जावचे ना. तुमचे कितें उतरपाक लोकांनी तयारी केल्ली आसा. तेन्ना सावध रावात. एकटाय गोंयच्या लोकांनी रावप गरजेचें आसा. तुमचे जमिनी वचपाक जाय, तुमची फॉरेस्ट वचपाक जाय, तुमची शेतां वचपाक जाय, तुमचे कूळ वचपाक जाय, तुमची भाटां वचपाक जाय जाल्यार गोंयच्या सगळ्या लोकांनी एकाश्टी रावप गरजेचें आसा. हांव मागता तुम्ही सगळे रावतले आणि हे जे कितें फॉरेस्ट आसा पळय ताका ताबडतोब तो आमचो मिनिस्टर आसा रोहन खंवटे हांच्यानी ताबडतोब हे सगळे काडून उडोवचे अशी लोकांची मागणी आसा आणि ते करचे.